खरें म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार बाब मनोहर स्कीम सुरू केली. आमचो बाब लक्ष्मण पार्सेकर मुखेलमंत्री हेल्थ मिनिस्टर आसतना, आनी कितकीशीं वर्सां लागली ती स्कीम तयार करपाक. पूण हे स्किमीचें सगळें श्रेय वयता आमचे बाब लक्ष्मण पार्सेकर. तो आरोग्य मंत्री आसलो फाटल्या नोव्हेंबर पासून, हो फाटलो न्हू, तेच्या फाटलो नोव्हेंबर पासून 14 पासून तो आसलो. आनी बाब मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर, तेंची स्कीम ही तेंच्यांनी तयार केल्ली. पूण म्हज्या नशिबान ती हांव आयज रिलीज करता, म्हणजे म्हाका तें आयतें गावलां. खूब फाटी तें आयतें गावता कोणाकय. म्हणटकच ते घडटात समाजांत, थंय घडटात. आवय बापूय जोडटा आनी भुरगो मोडटा म्हणटा पळय ते भशेन ते. म्हणजे ह्या योजनेन 2 मुख्यमंत्री पळयले, ह्या योजनेन 2 आरोग्य मंत्री पळयले, ह्या योजना पूर्ण जाता म्हणे पर्यंत 3 हेल्थ सेक्रेटरी पळयले. म्हाका दिसता फक्त डायरेक्टर एकटो आसा, डायरेक्टर बदलूंक ना. ज्या योजनेचेर म्हज्या अंदाजान किमान 400 ते 450 तास गेल्ले आसतले रक्षा मंत्र्या पासूनचे. अनेक मिटिंगो रातच्यो 12, 11:30, 1 पर्यंत सुद्दां चलताल्यो. पण प्रत्येक गजालीचो बारीक आमी कीस काडून तें चूक कशें जातलें, कीस काडून तो विशय बरोबर कसो जातलो. म्हाका अभिनंदन करपाचें आहा की आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यांचे, की तांच्यांनी जे कितें कश्ट आमी केल्ले ते फुडें येले आनी आयज एका बऱ्या स्किमीची सुरवात केली. पयलींच ह्या स्किमीन येवंक प्रायवेट हॉस्पिटलां फाडीफुडें जातात. तांचे कडेन डील करतले जाल्यार आतां मेरेन स्कीम हाताळ्ळ्या 3 मंत्री आनी 17 ऑफिसरांनी. आपान हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या कारभाराचेर फोग काडलो. सरकाराक कितें चल्लां तें खंय तांकांच खबर. Obviously, the health minister himself had no clue about the details of this scheme, and the scheme itself is nothing but an admission by the government of Goa that it has failed completely to provide dependable, affordable healthcare services to Goans. So this is a complete admission. This healthcare scheme is nothing but a sham. It is a admission of the abject failure of the Bharatiya Janata Party-led government of Goa to provide the basics of healthcare. We have seen that none of the private hospitals have been even consulted. They are holding meetings now after launching the scheme. There are various holes in this scheme. We don't know if a single Goan will ever benefit from this scheme. The healthcare system in Goa is in the ICU, and the BJP-led government is trying to fix it by putting a band-aid on it. That's all I want. इतल्या मजगती हेल्थ इन्शुरन्स स्किमीन लोकांक रेजिस्टर करपाक आरोग्य खात्यान गोंयभर केंद्रां उक्ती केल्यात. पेडणे आनी म्हापशा केंद्रां सुरू जाली. हेल्थ कार्डां GAL दितले. जी फॉर्मां भरून हांगा फॉर्मां दिवची, जेणे करून 15 तारखेर जी आमी पयली कार्ड आनी बाकीची कार्डां इश्यू करतले ते बेगींतल्या बेगीन जावची, लोकांक मेळची, हेच्या खातीर ही सुविधा आसा. लोक किंवा लोकप्रतिनिधी जे आसात ते आपले काम फॉर्मां भरपाची, लोकां पर्यंत पावोवपाची आनी हांगा पर्यंत पावोवपाचें काम आपापल्या पर्यंत करतले. फुडलो फ्रायडे पर्यंत 17 आमची जी सेंटरां आसा ताजें इनॉग्रेशन जातलें आनी लोकांक सारके थंय फॉर्म्स मेळटले. फॉर्म्स भरपा खातीर थंय आमच्या स्टाफाची मदत मेळटली. आनी ह्या शिवाय आमी शेनवार आयतारा म्हणजे स्टार्टींग फ्रॉम 11-12 तारीख फुडले 2 म्हयने प्रत्येक विलेजींनी आमचो स्टाफ वतलो, हाजें अवेरनस करतले, थंय कॅम्प्स दवरतले, म्हणजे थंय फॉर्म्स प्रोवायड जातले लोकांक. हाजें आमच्या भरपा खातीर फॉर्म्स भरपा कितें जी मदत जाय ती आमचे स्टाफ दितले. आनी इतकी खात्री दिता सगळ्या गोंयकारांक की प्रत्येक जो फॅमिलीज आसा विल बी कवर्ड. पॅनीक जावपाची गरज ना, कसल्याच अपप्रचाराक बळी पडपाची गरज ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.